मिनिस्टराचे नांवां घेतली आनी तेणी म्हटलां की आपूण जेन्ना एमजीपी ऑफिसान कामाक आसले नाशिल्लें तेन्नाच्यान हे सगळे जॉब काम नाशिल्लें, ते केन्नाच ऑफिसान आशिल्लें. ते कितें सांगता तें ताकाच खबर. आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा न्ही, कंप्लीट जावं न्ही मरे. पूण तुमी पक्षाचे प्रेसिडेंट मिटींग आनी तुमकां आपयता न्ही पक्षाचे, ते केन्ना कामाकूच नाशिल्ले एमजीपी. She is disturb. तुमकां दिसना she is not dis, she is disturb. ते कितें शिकयता तें उलयता अशें दिसता. कोण शिकयता? टार्गेट करता म्हणटा तुमी? कोण तरी शिकयता तुमच्या पक्षाक आनी तुमच्या मिनिस्टराक मुद्दाम टार्गेट करता करपाक लायला की कितें हें सगळें सत्य आतां. पण 8 दिसां येतलें न्ही भायर. कोण टार्गेट? क्रायम ब्रँच पळय, आयक, क्रायम ब्रँच पळय आहा, इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, तें इन्वेस्टिगेशन जालें की सगळें भायर येतलें न्ही. तेच्या नंतर उलोवपाचें. तेंच्यांनी म्हटलें ऑफिसानूच इंट्रोड्यूस केला म्हटलें. अरे ऑफिसान तें नाच जालें केन्ना अशें कितें रे. 2009 ते आज पर्यंत कोणूच त्या नांवाचें कोणूच ना. ऑफिसान आशिल्लो तो आमचो ex commissioner labour and employment Mardolkar, तो 9 ते 2022 कडेन आशिल्लो. ताका विचारलो बरोबर येतलो सांजचो, तुमकां आपयता. ऑफिसान आसपाक जाय न्ही. अशें खोटें उलोवन तेंची चाल कितें कोणाची कितें आहा ती आमकां खबर ना. कितें जातली कित्याक टार्गेट करता काय दिसता तुमकां? खबर ना आमकां न्ही, आमकां कांयच खबर ना. We are innocent. पूण तुमी शोधला इतले एज अ पक्ष, तुमी शोधला इतले ह्या गजालीचो? कसल्या तुमकां पक्ष मतलब तें आसा की ना. आत्तां म्हज्या स्टाफा आपोवन व्हेला क्रायम ब्रँचीन, जुन्या स्टाफा ते गेल्या मरे. तें आसा की ना रोल बेलाचेर आसा कितें केलां केन्नाच ना न्ही. तुमची सायड फूल क्लियर आहा म्हणटा तुमी? फूल फूल क्लियर आहा. तें ऑफिसान काम करनाशिल्लें, केन्नाच काम करनाशिल्लें. हें नवें ऑफिस घेतलें तें पयलीं ताणें कितें म्हणलें 2009 आपूण आशिल्लो, 2009 आमी तें ऑफिस घेवना, 2012 आमची सेल जाल्या. मागीर ताणें कितें तरी म्हणलें 2019 कितें आपूण पयशे दिल्या. 2019 आमी सरकारान ना, 2022 पर्यंत. How it match and who has match it, let it come forward no. कोण तरी मुद्दम टार्गेट करता अशें. Of course it is like that न्ही. तुमी विचार करा. 80 जाणांक कामाक सुद्दां लायला म्हटलां ते. 80 जाण तो आसतना PWD minister, ताका तुमी विचारप बरें आशिल्लें. 80 जाणांचें नांव तरी दी म्हणून तुमी विचारप ना. तिणें विचारलेलें, ती म्हणटा आपूण तें सांगपाक शकना म्हणटा. She has been use by somebody else maybe. Okay.